भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जरोम्या प्रवाद्या पुस्तकान 21:18 जरोम्या चॅप्टर 1:18 अपुरबायेचे उतार आज आमकां देवाचे म्हणटागी तुवें सगळ्या देशा विरुद्ध जुदाच्या राया आनी फुडाऱ्या विरुद्ध तांच्या याजकां आनी लोकां विरुद्ध रावच्या खातीर आज हांव तुका गट शहर एक लोंकडाचो खांबो एक काश्याची वणत करतलो. परतून म्हणटा आज हांव तुका एक गट शहर आनी लोंकडाचो खांबो एक काश्याची वणत करतलो. काश्याची वणत करतलो. एक गट शहर लोंकडाचो खांबो काश्याची वणत करतलो. एक गट खांबो एक गट शहर एक लोंकडाचो खांबो एक काश्याची वणत करतलो. मुखार वळी 19 म्हणटा ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजताली. ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजताली पूण केदीस तुजेर जैत व्हरची ना. ती केदीस तुजे जैत व्हरची ना कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सुव्यासा उलयता. तो सर्वेस्पर कित्याक तुका निवारूंक तुका राखूंक तुका आदार दिवंक हांव तुज्या सवे आसा म्हणटा सर्वेस्पर. आज देवाचे उतर आपूर भायर म्हणटा पळय म्हज्या मगचेनू आज तुका आनी म्हाका राखूंक हांव तुज्या सवे आसा. ती झुजतली पूण तुजें जैत व्हरूंक जावचें ना. ती जायते झुजोवंक प्रयत्न करतली तुका सकयल वण घालूंक प्रयत्न करतली तुजे तमाशे उडयतली. आज म्हज्या मगचेनू उतार म्हणटा की हांव तुज्या सवे आसा. ती तुजें जैत व्हरची ना कित्याक जैत एकल्यान जोड घेतल्या ते जेजू क्रिस्तान आनी ताच्या जैता वरवीं म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभला. आज कोणीय तुजें जैत व्हरता म्हूण चिंतेत जाल्यार देव तुज्या पक्षान आसा. कित्याक आज तुका आनी म्हाका उतार म्हणटा की तुवें सगळ्या देशा विरुद्ध जुदाच्या राय आनी फुडाऱ्या विरुद्ध तांच्या याजक आनी लोकां विरुद्ध रावच्या खातीर आज हांव तुका एक घट्ट शार करता आनी लोंकडाचो खांबो करता
आनी काश्याची वणत करतलो. परतून जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 म्हणटा की हांव तुज्या भोंवतणी एक उज्याचो पागोर जावन उबे रावतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर. आज एकडी ह्या भासोणे खातीर देवाक आमी अर्घा दिवया. ह्या भासोणे खातीर देवाक आमी स्तुती करया. दीस आयचो म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या भासोणेर पातयणी दवरया. आनी आयचो दीस जेजू क्रिस्ताचे नांवान आराम करता आसतना तो देवच आमच्या पक्षान आसा. तो देवच आमचे झुजतालो आनी तुका आनी म्हाका राखून व्हरतलो. सगळ्या वायटांतावन विघ्नांतावन सगळ्या क्यास्ती खरगातावन आमकां राखून व्हरचे देवाक काळजांतावन आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास या. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज उतार अपुरबायेचे आमकां म्हणटा. इकडे वाचया आमी जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 18 and 19. तुम्ही सगळ्या देशा विरुद्ध, तुम्ही सगळ्या देशा विरुद्ध, जुदाच्या राया विरुद्ध, जुदाच्या राया विरुद्ध आणि फुडाऱ्या विरुद्ध, आणि फुडाऱ्या विरुद्ध, ताचे याजका आणि लोका विरुद्ध, ताचे याजका आणि लोका विरुद्ध रावचे खातीर, रावच्या खातीर आज हांव तुका एक घट शहर, रावच्या खातीर आज हांव तुका एक घट शहर, आज हांव तुका पळय वळी पळय आज हांव तुका एक घट शहर, एक घट शहर, एक घट शहर, एक लोंकडाचो खांबो, एक तुका लोंकडाचो खांबो, लोंकडाचो खांबो, एक काश्याची वणत करतलो, काश्याची वणत करतलो. आज म्हाका आनी तुका देवाचे उतर म्हणटा एक घट शहर करतलो, लोंकडाचो खांबो करतलो आनी काश्याची वणत तुज्या मुखार उबें करतलो. पळय आमच्या मोगाच्या न्हू एक वर्ती बासुणी म्हणल्यार देव आमच्या पक्षान झुजता. केदाळे म्हणटा आमी रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 कितें देव तुज्या पक्षान आसा जाल्यार कोण तुजे विरुद्ध रावंक शकता? कोण? आमची अस्कत काय आमकां सकयल घालता. आमी जायते फावटी देवाचेर बावर्त दवरनातल्या कारणां खातीर आमी सकयल पडटे आसा. आज अपुरबायेचे उतार आमकां म्हणटा की घट शहर, लोंकडाचो खांबो, काश्याची वणत हांव तुज्या मुखार उबारता. वर्स 19 वाचया आमी. ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली, ही सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली. आज आमच्या जिवितांत सकाळी तो रात पर्यंत झूज आसा. रात्री तो सकाळी पर्यंत कितल्या लोकांच्या जिवितांत झूज आसा. रातची न्हीद पडना, कितें कितें चिंतना, जावं फुडें सुसायड टेंडन्सी नाका, जिवत नाका म्हूण बगचें, उठोन चलते रावचें, उठोन भोंवते रावचें, कितल्या फावटी राती मागीर टी व्ही घालून बसची. रातची न्हीद पडना, रातची न्हीद पडना. आज हे सगळे सकत आमचे झुजता जाल्यार आमी त्या देवा सांगात आसांव गी. लास्ट एक व्यक्ती म्हणटा सगळी रात ब्रदर म्हज्या जिवितांत न्हीद येना. सुमार 3 म्हयने जाले न्हीद ना. दिसाक न्हीद ना, दिसा 2 घंटे न्हिदता. सगळी रात हांव भोंवते आसता, चलता भोंवता. कितेंगी एक टेंशन म्हणल्यार बिजनेस लॉस जालो ते जावंकच ना. ते टेंशन म्हणजे भायर वचूंक ना. ब्रदर कोणेंय तुजें लिंक दिलें आनी मागणें आयकूंक सुरू केलें. मागणें आयकत आसतना जाल्यार रातची न्हीद पडना जाल्यार भोंवच्या बदलाक हांवें बायबल घेवन वाचूंक सुरू केलें. देवाचें चित्र वाचूंक सुरू केलें. वाचता थंयच जे मेले थंयच न्हिदोन पडटलो. बायबल म्हज्या उशा लागीत आसतलो. ब्रदर आतां जेन्ना म्हाका न्हीद येना, जेन्ना उठता देवाचें उतर घेवन वाचता आनी बरी न्हीद म्हाका पडटा. म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा म्हणटा वर्स 19 वाचया. ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची ना. कित्याक तुवें तुज्या देवा सांगाता बळवंसाव रावंक जाय. इतलेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या सगळ्या अस्कतकायेच्या वेळा आमी देवा सांगात रावंक जाय. आमच्या कश्टांत आमी देवा सांगात रावंक जाय. आमचो वेळ आमच्या देवा सांगाता कस करूंक जाय. आज पळया 128 दिसाची बसोणी मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20 एकडे वाचया. जंय दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव तांच्या मत घेत आसतलो. श्रद्धक मेशक अबेदनेगो तेगाच जाणांक उच्चांत उडयल्ल्या वेळार तेगाच जाणां एका मौनाची जावन तांणी स्तुती करूंक सुरू केलें. तांणी आराधन करूंक सुरू केलें. तांणी वाकणूंक सुरू केलें. देवान आपल्या दुताक तांच्या मदें धाडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू आमची जिवितांत कितले समस्या आसा. सांजेची 1 घंटो आमी देवाक दिता गे. सांजेचो थोडो अर्द वर म्हणी आमी सांगाता म्हणून मागणें करता गे. खंय एकवटपण सांगातपणान मागणें करताय ते देवसराक इडेस ना. सांगाता म्हणून तेर्स करताय. सांगाता म्हणून मागण्यांत तूं भाग घेताय
देवसरान त्या सुवातेर इडेना. हांगा श्रद्धक मेशक अबेदनो पळया उच्चांत उडयल्या वेळा ती स्तुती करूंक लागली. उच्चांत पडटा आसतना तांणी देवाक अर्घ दिवंक लागली, वाकडूंक लागली. उजो वयर येता वयर येता वयर येता वयर येता आसा जाल्यार ताणें उच्चाक पळोवंक ना, उच्चाक पळोवंक ना. त्या उच्या भितरल्यान ताणें देवाक स्तुती केली. थंय देवान आपल्या दुताक पयलेच प्रोवायड करून दवरलें. त्या खातीर सिंगल तांच्या कुडीचे केस जळोवन उसोंक ना. आमच्या जिवितांत उज्या वयर उसो पडून आसा. आमी कितें स्तुती करता गे. इतलेंच म्हज्या मगाचे न्हू, कश्टान आनी दृढ रावूंक जाय, कश्टान आनी चड देवाक उलो मारूंक जाय. आमच्या अकंतांत सकयल पडल्या वेळा देवाक दुरसोवच्या बदला ताच्यान की व्हड आमची स्तुती आराधन चलोवंक जाय. ताच्यान की व्हड आमी मागणें करूंक जाय. म्हज्या मगाचे न्हू पण श्रद्धक मेशक अबेदनेगो ती भियोनात उज्याक, ती उज्याक केर करूना तांणी रसले देवाक आराधन करून सुरू केले. उजो ताणेर तुवें रस्ताय सुम्या हे सगळें तुजें जावन आसा. ताच्यान की चड तुवें आमचो मोग केलाय, ताच्यान की चड आमचे तुवें दया दाखयले की त्या आमची नांवां तुज्या हाताच्या तळट्याचेर कांतोवन आसा. त्या खातीर उजो आमकां भस्म करूंक जायना. त्या खातीर आमी तुका स्तुती करता, आमी तुका वाकणटा, आमी तुका दिनवासता. खंडीत म्हज्या मोगाचे न्हू तांच्या भावार्था प्रमाणे त्या उज्यान तांकां लासूंक जावना. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू परतून या मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20 पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20 पयले आमकां म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20 जंय दोग वा तेग म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात थंय हांव तांच्या मत घेत आसा. छद्ना आमरेच्या वेळा भक्तीपणान आमरी जावंक आनी देवाचे उतर वाचून देवाचे उतराचे नियाळ करते वैसला खंडी जावं दैवीक सकत हर एक दीस आमच्या घरांत आमी अनुभव करूं शकता. आमच्या घरांतच आमी हिलिंग सर्वीस अनुभव करूं शकता. सोमेची सकत आमच्या कुटुंबामध्ये आमी एका मनाची जावन आमच्या समस्या वेळा कश्टाच्या वेळा इराराच्या बेजाराच्या वेळा सांगातना मागणें करता वैसला खंडीत जावं देवसरान आमच्या घरांत ह्या कुटुंबांत रास करूंक जायना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू तुज्या भुरग्यांक काम ना जावं फुरो, तुज्या भुरग्या विजाची समस्या आसा, तुज्या भुरग्यांक शिकूंक अस्कत जाला जावं फुरो, तुजो भुरगो खंयचे वायट संवयेक सांपडला. आज तुज्या घरांत दोगांय जाणां गोबायला एका मोनाची जावन मागा खंडीत जावन असल्या देवसराच्या काळोखाच्या अंकाराच्या सक्तेतावन संपूर्ण सुटका तुज्या कुटुंबाक फावो जातली. तुमी दोगां जाणां एका मोनाची जाया. तूं आनी तुजो घोव, तूं आनी तुज्या बायल एका मोनाचेर मागा. मागण्यान सकत आसा. जेन्ना मागताय उजो तुज्या भोंवतणी जावं फुरो वयर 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 वेता आसा जाल्यार तो उजो तुका तुज्या भुरग्यांक लासूंक शकचो ना. परतून मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20 म्हणटा गे आनी हांवें तुमकां दिल्ले सर आज्ञा तुमी पाळशात जाल्यार आनी हांव सदांकाल संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो. संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज इतलेच उतार देवाचे म्हणटा मागण्यान बळवंत जाया. तुवें जावंक जाय गट शार लोंकडाचो खांबो आनी काश्याची वणोत. देव आज तुका करता. ती केदी व्हडली भिरांत गावची न्ही अस्कत के अडकळ येवं दी. जावं फुरो तूं चलवालें म्हणचे तूं फुरो देव तुज्या पक्षान आसा. भावार्थान मागणें करूं सुरू कर. एक वर तुज्या जेजूक दी. ते जेजू लागीं बसाबस कर. खंडीत जावं सगळी अस्कत काय तुका सोन वेतली. ह्या गायनाद्वारे देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, स्तुती करया. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. रक्षक जेजू तुका आपयत आसा. तुका आपयत आसा. कश्टांनी नश्टांक सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो
रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्गां दितां. हांव बँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या नातीक बरी शेळ आशिल्ली. एलर्जीक कितले वखद दिल्यारय सुमार जायनातलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक ताजे खातीर मागोवंक सांगलें. ताणें मागता म्हूण सांगलें आनी देवाचें उतर दिलें. हें आमी सदांच म्हणटाल्या. आतां ताजी शेळ मस्त बरी जाल्या. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. तें 10थान दुबयतावन तें गांवाक आयिल्लें. 10थान शिकूंक ताका मस्त कस जातालें. हांवें ताजे पासून मागोवंक सांगलें. ताणें मागता म्हूण सांगलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें आमी सदांच म्हणटाल्या. काल ताजें रिजल्ट आयलें. तें पास जालां आनी ताणें बरे मार्क्स काडल्यात. देवाक हांव अर्गां दितां. आनी म्हज्या पुताक आनी सुनेक कठीण शेळ जाल्ली. सून म्हजें प्रेग्नंट 3 फावटी ताका शेळ जाली. डॉक्टरान सांगलें शेळ जाल्या भुरग्याक प्रॉब्लेम जाता. जागृत करूंक सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें हांव सदांच म्हणटलें. आतां तीं दोगांय बरीं आसात. हांव देवाक अर्गां दितां. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांच्या कुटुंबाक देवाचीं धाराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जेजस. लव यू जेजस. हांव मेलिशा शिरताडीतावन उलयतां. हांव म्हज्या बायची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें म्हजें बाय पडोन ताच्या पांयाक सूज आयिल्ली. देखून आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासल्या. आतां बायाचे पांयाची सूज संपूर्ण गूण जाला. दुसऱ्यान म्हज्या बायेक आंगार करस पडली. देखून आमी ब्रदर प्रकाशा लागीं वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तें आमी सदां रिपीट करनासल्या. आतां बायाच्या आंगाची करज संपूर्ण गूण जाला. देखून हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. 5 बासुण्यो आमी जण एकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र न जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले. ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. आयसाया चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातान तूं एक महिमेचो मुकुट जातले, तुज्या देवाच्या हातान एक रयाळ किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे, जाणें तुका तुजें नांव दिलें, तोच तुका बुजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन शांतीचो करार करतलो, ससनाक तकतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो.
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव ओलिविया. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें जावन आसा म्हज्या बायेक बरी सैरीक मेळच्या खातीर, आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करता आसतलें. आनी इल्ल्या दिसा उपरांत म्हज्या बायेक बरी सैरीक आयली. आनी एक टेस्टमनी जावन आसा, हांवें म्हज्या व्हडल्या धाकटूक एलर्जी आसली ती गुण जावचे खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करता आसतली. आतां म्हज्या धाकटूचे एलर्जी मस्त उणें आसा, बरी जाते आसा. तो हे उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी धन्य देवान केल्ल्या सर उपकारांक म्हज्या लायफान मस्त देवान उपकार केल्यात. ताच्या सर उपकारांक आनी देण्यांक हांव ताका सदांच आभारी जावन आसता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाच्या सर्वांक पासत हांव सदांच मागतां आनी तांकां बरी भलायकी मागतां. थँक यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव मेलिशा शिर्ताडीतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशयतां. म्हज्या मम्मीक पांयां दुख आयली, देखून आमी ब्रदर प्रकाश लागीं वर्ड ऑफ गॉड विचारले. ते आमी सदांच रिपीट करनासल्यो. आतां मम्मीचे पांयाचें दूख संपूर्णपणे जाला, देखून आमी धन्य देवाक अर्घ दिता. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. देखले आमचे हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. आज तुजे लागीं जायना म्हूण चिंता आसा जांफ्रो. जांफ्रो तूं सोलवाले म्हूण चिंता आसा जांफ्रो. जांफ्रो मेडिकला खातीर कावचो नासा जांफ्रो. जांफ्रो तुज्याच कुटुंबांत कोणी मारेकार पिडेन सांपडला जांफ्रो. आज तुजो भावार्थ घट कर. आज तो विस्वासान ते सोमेले मागूंक सुरू कर जांफ्रो. केदे व्हडली सकत तुजे विरुद्ध काम करता जाल्यार रे, खंयची सकत तुजे झुजोंक तयार जाला जाल्यार रे, ती तुजे जैत व्हरचिना. तुजे जैत व्हरचिना. तुजे जैत व्हरचिना. कित्याक तुका जैत ते जिजून फावो केला. तुका जैत ताणें जोड दिला. कित्याक तो जैते वंस जाला. तो जैते वंस जाला. मोगळा जेजू, आज आमी मागता आमचेले माग म्हणल्या हर एकल्या व्यक्तींक तुज्या मुखार समर्पिता. तुजी काकूत आनी कृपा तांची जिवितांत देवय. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. सोमी आज कोणाचें ऑपरेशन आयसीयूंत वेंटिलेटर मारण्याचें लास्ट स्टेजीर आसा. कोणाचो रिपोर्ट येवचेर आसा, बायोप्सी रिपोर्ट येवचेर आसा. जेजू तांचे नदर लाय. काकू कोणी आज बायला लागून पैण करता आसा, कोणाची इंटरव्यू आसा, सोम्या तांचे नदर लाय. आज तुवेंच तांकां आदार दिवचे. राखून व्हर, सांबाळून व्हर. सगळें वायटाचो निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मुखाचे न्हू आज बुधवार जावन आसा. प्रत्येक तरान 16 तारीख सेंट चार्ल्स हॉल वोकोला सांजे 7:30 ते 9 वरां अर्गा वांकणी शिकोवन आनी विशेष मागणे पिडेवंतां खातीर, गरजेवंतां खातीर, कश्टांतल्यांच्या हर एक पेटिशन उबार आमी मागतले. येया वोकोलाची त्या सुवातेर लागशिल्ल्यान खंय आसा तुमी सगळीं येया आनी सोम्याच्या वर्त्या सक्तेक अनुभव करा. 17 तारीख ब्रेस्तार म्हज्या मोगाचे न्हू कुटुंबाचे डेलिव्हरन्स प्रेयर, फॅमिली बॉन्डेजेस खातीर मागूंक. त्या खातीर आमी जण एकली ह्या 12 ते 6 वरां पवित्र सक्रांत भायर दवरतले. संवसार ती विनवणी आसतली आनी कावन्सिलींग. तशेंच 6:30 ते 7 मिसाचें बलिदान, 7 to 9:15 पवित्र सक्रांताचें विशेष आराधन आनी कुटुंबा खातीर विशेष मागणें. त्या खातीर ह्या आराधनांत भाग घेवया. 18 तारखेर शुक्रारा आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बांदार वेस्ट सांजेर 7:30 ते 9:30 अर्गा वांकणी शिकोवन आनी विशेष आराधन सुखान आसतना त्या सुवातेर येया. तशेंच 19 तारखेर शनिवारा फूल डे प्रोग्राम ज्ञान आश्रम महाकाली अंधेरी. ज्ञान आश्रम महाकाली अंधेरी सकाळी 9 वरां ते 4 वरां पर्यंत सकाळी च्या आसा, दनपारां जेवण आसा, परतून सांजेर च्या आसा. तांणी बरें मांडावळ काडून हाडला आनी हांव आसतलो, याजक आसतलो, टीम आसतले. अर्गा वांकणी शिकोवन मिसाचें बलिदान, विशेष आराधन. एकामेकाक सांगा वडांनी इंग्लीश ट्रान्सलेट, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसा आनी पिडेस्तांत विशेष मागणें आसा. आनी भायल्या गांव वचून कोणी त्या स्वतें रावला जाल्यार खंडीत जावन
तुम्ही एका दिवसाच्या आराधनात भाग घ्या आणि सोम्याची सकत अनुभव करा. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. हांव मेलिशा शिरताडी तावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक कशें येता. म्हज्या कपालार शिबां पडुलीं देखून आमी ब्रदर प्रकाश लागीं वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ताणें आमकां जेरेमिया 17:14 आनी जेरेमिया 33:3 दिलें. ते आमी सदांच रिपीट करनासल्यो. आतां म्हज्या कपालाचें शिबां संपूर्ण पयस जाला देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. थँक यू जीजस, लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपी जावन हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेन मस्त इंटरव्यू दिल्ले तें पास जायनातलें. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां देवाचें उतार दिलें. आमी तें सदांच रिपीट करता आशिल्ले. ताच्या एका हप्त्या उपरांत ताणें आनी एक इंटरव्यू दिली. तें तांचो पास जालें. ताका आतां बरें काम जालां. तशेंच आमी हें मागणें आयकून मस्त बरेंपण जालां. हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. हांव म्हज्या घोवाचें टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. म्हज्या घोवाक स्पायनाचे कठीण प्रॉब्लेम आसले. ताणें सुमार वखदां केलीं. 2-3 डॉक्टराचे वखदां केलीं आनी म्हणलें कोणी सांगिल्लें वखदां करूंच आसलो. पूण ताचें कितेंच बरेंपण जावना. हांवें मागीर डिवायन मर्सी टिमाक एक पिटिशन घालें. तेन्ना म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांव तेंच रिपीट करनासलें आनी तो आतां मस्त बरो आसा. आतां ताच्या स्पायनाच्या प्रॉब्लेम गूण जाला. त्या देखून हांव आमच्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाकी मागिल्ल्या बसत मस्त उपकार आवडटा. तांच्या मिसांवान तांकां जैत करूंक देवा कडेन सदांच मागोनच आसा. तशेंच तांचे देवाचें उतर कोणच्या प्रगट करूंक तांकां बोड भलायकी देव सदांच दिवन दी म्हणून म्हज्या मागण्याच्या वेळार मागतेच आसा. थँक यू जीजस, प्रेज टू जीजस, हालेलुया हालेलुया. हांव मँगलोरतां त्रिएक देवान केल्ल्या व्हडा जापांची साक्ष दिवंक आशेतां. ही म्हजी 17th साक्ष जावन आसा. युकारिस्तान परस हजाराच्या जेजूक म्हजी साक्ष दितां. म्हज्या वनेची आवय भलायकेन बरी आसली जाल्यार तिचे तें सडन हेल्थ प्रॉब्लेम जावन तिचे सगळ्या कुडींत इन्फेक्शन जावन हॉस्पिटलांत तिका आयसीयून दवरतात. तिची भलायकी इतली पाड जाता की तिका कितेंच ट्रिटमेंट करूंक जायना. तिचें कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसा म्हूण डॉक्टर सांगतात आनी तिका वाचूंक आसात म्हूण सांगतात आनी तिच्या मोगाच्याक आपोवंक ती सांगतात. जाल्यार देवाचेर फाटीं दवरून डिवायन मर्सी कृपाक हांवें पिटिशन धाडिल्लें आनी ताणें Psalm chapter 73:26, Psalm chapter 118:17, Psalm chapter 51:14 आमी हें मागतले हांव आनी पिटिशन धाडिल्लें. दुसऱ्याच दिसा म्हणजे आयताराच्या दिसा आमी सांत आनी आराधना जेजू लागीं मागलें आनी अजाप म्हणल्यार बरी त्या संजेर आमकां बरी खबर तिचें तितलेशें बरेंपण आसा आनी तिचें ट्रिटमेंटाक ती स्पंदन करूंक साध्य आसा म्हणून कळयलें. आनी आतां तिका वॉर्डाक शिफ्ट केला आनी जेजू तिका कंप्लीट कोण करतलो म्हणजे आमची पातयेनी म्हज्या युकारिस्तांतल्या जेजूक म्हज्या काळजाच्या गुंडायेक जावन हांव अर्गां दितां आनी देवाक जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक म्हज्या कुटुंबा जिवितांत म्हज्या जिवितांत मस्त बेसावां आनी अजापां जेजून केल्या आनी त्या सगळ्यांकी हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. सदांच ब्रदर प्रकाशाचेर, युथाचेर, ह्या बापांचेर आनी सर्व तांच्या कुटुंबा सगळ्यांचेर तांच्या मिसांव कामाचेर देवाची मेजूंक जायना तितली बेसावां घालून दी. सदांच तांकां बरी भलायकी देव फावो करून दिवन दी आनी पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तांकां भरून दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. देवान दिल्लें वर्तें देणें हें डिवायन मर्सीचें मागणें ह्या सगळ्या संवसारार ही मागण्याची सकत वळोवन दी म्हणून हांव मागतां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, खबळाक तुका सोम्या जेजू.